प्रेज द लॉर्ड मोगाच्यानो जुवाचे शिवर्तमान अवसर सू जेजू म्हणटा म्हजें मांस खाल्या बगर म्हजें रगत पिल्या बगर तुमकां जिवीत ना। जेजू म्हणटा म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण, हातूनच आसा तुमकां जिवन। जेजूचें मांस हांव खातां, जेजूचें रगत हांव पितां, देखून हांव जियेतां। जेजूचें मांस हांव खातां, जेजूचें रगत हांव पितां, देखून हांव जियेतां। जेजू म्हणटा म्हजें मांस खाल्या बगर म्हजें रगत पिल्या बगर तुमकां जिवीत ना। जेजू म्हणटा म्हजें मांस खाल्या बगर म्हजें रगत पिल्या बगर तुमकां जिवीत ना। जेजूचें मांस हांव खातां, जेजूचें रगत हांव पितां, देखून हांव जियेतां। जेजूचें मांस हांव खातां, जेजूचें रगत हांव पितां, देखून हांव जियेतां। जेजूचें मांस खरें जेवण, जेजूचें रगत खरें पिवण, हातूनच आसा तुका म्हाका जिवन। जेजूचें मांस खरें जेवण, जेजूचें रगत खरें पिवण, हातूनच आसा तुका म्हाका जिवन। जेजूचें मांस हांव खातां, जेजूचें रगत हांव पितां, देखून हांव जियेतां। जेजूचें मांस हांव खातां, जेजूचें रगत हांव पितां, देखून हांव जियेतां। गॉड ब्लेस यू।